जे दुसरे तितलो कितें विशय आसलो तो? ओके, आमच्या कर्नाटका बाउंड्रीचेर जुना म्हणून ज्या जाग्यार गवळादेवी जात्रा बी जाता पयलीं त्या अत्यंत दुर्गम भागां भितर म्हणजे भाटी ह्या मेन रोडा वयल्यान सादारण ते 10 किलोमिटरांचेर एक तांबडो रस्तो इलाचेर आसा दोंगराचेर आनीक त्या दोंगराचेर थोड्योश्यो फॅमिली रावतात. एक फॅमिली गेल्ली ती म्हाका दिसता की 60 वर्सां पयलीं. आतां तांचे 4-5-6 जाण ते भुरगे जाल्ले ते सेपरेट घरां बांदल्या आनी ते अत्यंत दुर्गम रानां भितर रावतात, सारके डीप फॉरेस्टान भितर. तूं गेले जाल्यारय तांची घरां बिरां पळोवपाक मेळना. ते स्कॅटर्ड आशिल्ले. आतां आमी तांकां तात्पुरतो वर्साक एक फावटी आमी एक फॉरेस्टाक सांगता, हांवूय मशिनां घालता आनी तांकां वचपाक रस्तो करून दिता. म्हणजे तो रस्तो आसा पळय न्ही, तो पावसाक सगळो व्हांवून वता. परत आमकां फॉरेस्टांतल्यान गेले कारणान फॉरेस्टूय करून दिता आनी हें जाता. तांकां थंय लायट व्हरपाक फॉरेस्टाचें परमिशन मेळना, कारण ते 5-6 घरां आनी डीप फॉरेस्टान भितर आसा. 10 किलोमिटर वयर लायन चडोवची पडटा. तांकां उदकाची वेवस्था करपाक मेळना. ते खंयचे कडेन तरी उदक वचून थंयचे व्हळाचे हें करून खातात. हांव तांकां घेवन गेलो की हे कायम प्रश्न केन्नाच सुटचे ना, कारण 10-15 किलोमिटरांचेर हे सगळ्यो सुविधा पावप आनी तेय वायल्ड लायफांतल्यान वचप हें शक्य जायना. म्हणून आमी कितें केलें की तांचे कडच्यान संमती घेतली की तुमकां सकयल आमी ज्या जाग्याचेर उग्या पंचायत म्हणून आसा लागीं आसा त्या पंचायतीन भितर आमी मुख्यमंत्र्या कडेन मागणी केल्ली आसा की ह्या पंचायतीच्या ह्या एक 6 फॅमिलीक ताणें कितें तरी प्लॉट दिवन तांकां घर बांदपाची वेवस्था करून दिवची. ताका मॉडेलिटीज मागीर पळयतले, पूण अशी शिफ्ट करपाक तांकां शिफ्ट करपाचें. तांचे बाकीचें कितें आसा पळय न्ही तें थंय कितें आसतलें तें मागीर वेजिटेशन किंवा तांचें एग्रीकल्चर आसा तें कितें आसा, तांचे ओनरशीप लँड आसा हें सगळें मागीर पळोवपाचें. पूण तांकां वता आसतना सगळो फॉरेस्ट एरिया लागता. 10 किलोमिटराच्या वयर तांकां ह्या हातून भितर वचचें पडटा. म्हणून तांकां आतां स्कुलाक येतलो जर जाय जाल्यार चलत येवचें पडटा. नियरेस्ट स्कूल, प्रायमरी स्कूल पसून नियरेस्ट आसा पळय न्ही ते सादारण 15 किलोमिटराचें आसा. म्हणजे अशा परिस्थितीन भितर ते अशें येता, चलत वता. हे खुबशे वर्सांचे प्रश्न आसात. ते शिफ्ट जावपाक रेडी आहा लोक. ते शिफ्ट जावपाक तांकांच घेवन आयला हांव. ते सगळे एक फॅमिलींतलो एक मनीस आयलो आनी तांकां सीएमा कडेन सांगलें अशी परिस्थिती आसा, ही सरकाराची जबाबदारी म्हणून आमी करुया. आनीक हांवें आयडेंटिफाय केल्ली आसा सरकाराची जागा आसा, तातूंत भितर ल्हान ल्हान तांकां घरां बांदून दिवपाचें आनी ते ट्रायबल कम्युनिटीचे लोक आसा, एसटी लोक आसा. सीएमाचो रिस्पॉन्स कसो आशिल्लो? सीएमान सांगलें इमिडिएटली तें काम आमी हातान घेवया, कारण अत्यंत गरजेचें आसा. कारण एक सुविधा पावोवपा खातीर 10 कोटी तांकां मोडचे पडटले. ताचे परस तांकां एक बरी सुवात तांकां दिवया. आनी तेय तेंच मागतात की आमकां इतले पयस रावून आयच्या हातून भितर जावचें ना. पयलीं जाणटेले कितें तरी थंयच रोयताले खाताले, पूण आयज नोकरे खातीर तातूंतले भुरगे 3-4 भुरगे नोकरेकय आसात. पुलीस कॉन्स्टेबला हातून भितर JHRDCन भितर कामाक आसात. एक 4-5 जाण ते नोकरेक आसात. तांकांय बी रातचे वचपाक वायल्ड बोर्ड्स आसता, वायल्ड एनिमल्स आसता, ते अटॅक जाता, हें सगळें आसता. ते बॉर्डरीच्यान ते गोंयानूच पडटा काय? गोंयच्या सारक्या बाउंड्रीचेर गवळादेवी म्हणून आसा पळय न्ही त्या सायडीन कितें म्हणटा ताका, त्या सायडीन आसा पळय न्ही ती जॉयडा म्हणटा तो विलेज कर्नाटकाची. बाउंड्रीचेर सेंटराचेर कर्नाटका न्ही, हे गोंयचे. ते गोंयचेच एक फॅमिलीचो एकटो मनीस थंय गेल्लो आनी थंय ताची फॅमिली वाडली. सो एजीर कशें म्हणल्यार आतां बॉर्डरीचेर सारके बॉर्डरीचेर आसा. थंय गवळादेवी म्हणटा तें टेम्पल आसा. ते कर्नाटकान समाज वेळीप समाज सावकार वेळीप समाज. कितली वर्सां जाली ते रावले? ते रावले जायत 60 वर्सां जाली. 60 वर्सां. ओके.